बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. धाड तुज्या आत्म्याक आनी सगळें नवें जावन येतलें आनी संवसाराचें रूपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं बावडताचीं काळजां आनी मनां उजवाडायलीं आनी तांकां तुज्या जिविताची गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवंक, ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. दुखेचें विधान. म्हज्या देवा, हांव तुका सत मानतां, हांव तुजेर पात येतां, सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बोळान. तूं सर्व बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजान तावन धरतां. म्हज्या पातकाची काकूट कर. आमेन. पाप साहेबाच्या येवजण्या बसत. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी सगळें जाता तशी संवसारांत जावंक. आमचो दिसपट ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. आमेन. नमानवरी कृपेन बरयले सुरेश्वर तुजे थंय आसा. वस्त्र्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. उद्गाराक मागणी. सायबिनेक तुज्या आश्रा खाल आमी रिक्तांव. हे भाग्यवंती माये देवाचे, बेपरवा तूं करिनाकाय आमच्या मागण्याची, आमच्या गरजांनी. पूण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली ही आनंदवती आनी भाग्यवंती हांवकारी. शाश्वत आदाराची माये तुजें नांवच घेतल्यार आमचें काळीज विस्वासान भरता. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. हांवें सगळ्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. निर्मलपणाच्या पवित्र शेगुणार आड ताळण्यांनी. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. हांव पातकान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगीनच उठोवंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक हांवें सगळे बळान वावरूंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. संवसाराच्या बोलवण्यांक, खोट्या इश्तांक, पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांच्या कडसून पयस रावंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसाराचो आनी कुमयांचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हज्या बेसाचे कायदे पाळूंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. कोश्टां अपराध्यां मदें ससणीकायेन देवाचे कुशे राजी जावंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. पिडेंत आनी दुखेंत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. मन बदलून देवाशी परतून हांवें दिसान दीस फाटी रावण जावंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. येरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. मोरून लागीं पावतोच हांव सासणान भितर सरता ते घडयेर. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. म्हजी निमणी घडी पर्यंत, हांवें निमणो सुस्कार सोडी पर्यंत तूं म्हजी जतन कर. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. आमचे पासून माग हे शाश्वत आदाराचे माये. क्रिस्तान बसायलां तें आमकां फावो जावंचें. प्रार्थुया. सर पदवेदार काकूटसरा देवा, ताणें मनशा काळाक आदार दिवच्या पासत निर्मिल्लाय हांव कारवारी जावंक आवय तुज्या एकल्या पुताची दी. आमी तुका प्रार्थना तुज्या मागण्या वरवीं आमी पातकाचो हांसो वांटोवंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. अर्गां आनी आगोण्यो. अर्गांदिका एक व्यक्ती ताका UK वचूंक अवकाश मेळ्ळ्याक
ह्या पॅन्डेमिकाच्या वेळार ताचे कुटुंब सुरक्षीत आसल्याक देवाक अर्गां. जोर पावसा मदें ताचें घर बरे भाशेन आसा तें देखून अर्गां दिता. ऑस्ट्रेलिया वचूंक एकलो व्यक्ती विजा हांव दिता आनी ताका देवान येंदेणें फावो केल्याक तो अर्गां दिता. कोविड-19 जावन बरे रिपोर्ट आयल्यात आनी ताका ह्या पिडांतल्यान सुटका मेळ्ळ्या पासत देवाक अर्गां. बरें काम मेळ्ळ्या पासत देवाक अर्गां. आंगवण्यो सर्जरी बरी भशेन जाल्ल्याक देवाक अर्गां. भायर गांव वचूंक विजा मेळ्ळ्याक एकलो व्यक्ती विनंती करता आनी मागता ताका बेगीनच काम मेळूंक. एकल्या व्यक्तीक गळ्याची पिडा आसा ती पिडा बरी जावच्या पासत कॅन्सर जावन पिडीत एकलो व्यक्ती मागणी करता ताका बेगीनच्या बेगीन ताची आदली भलायकी मेळोवंक. कोर्ट केसी आसात ते बरे भाशेन सॉल्व जावच्या पासत देवा लागीं विनंती करता, सायबीण माय लागीं विनंती करता. एका व्यक्तीचें किडनीचे प्रॉब्लेम आसात ताचे पासत आमी मागुया. जायत्या जाणांक विद्यार्थ्यांक भायर वचूंक शिकोवंक आसा तांकां विजाची गरज आसा तांचे पासत मागुया. एकलो व्यक्तीचें ऑपरेशन जालां पूण आतां बेगीनच बरो जावच्या खातीर ताचे पासत मागुया. एग्जामींत यश मेळच्या पासत जायत्या जाणांनी आंगवणी केल्यात तांच्या पासत आमी मागुया. एकल्या व्यक्तीक काळजाची पिडा आसा आनी ऑपरेशन जावचें आसा ताचे पासत आमी मागुया. बरी भलायकी वाचता पासत एकलो व्यक्ती आंगवण करता ताका बरी भलायकी मेळोवंक आमी मागुया. जायते जाणांचें रिडेवलपमेंट बिल्डिंगाचें काम रावलां तें बेगीन सुरू जावच्या खातीर जायत्या जाणांनी विनंती केल्या. डेंग्यू, मलेरिया, कॉलेरा हांच्या पासून सुटका मेळच्याक जायत्या जाणांनी मागोवंक सांगलां. भुरग्यांच्या देण्या पासत जायत्या जाणांनी विनंती करूंक सांगलां ताचे पासत मागुया. आनी ह्या पावसाच्या वरवीं जायत्या जाणांक नुकसान पावलां तांचे पासत आमी मागुया तांकां आदार मेळच्याक. आनी मोगाच्या भावांनी भयणीनो, ह्या सुमारान जांची कोणाची ऑपरेशन आसा ती ऑपरेशना बरी भशेन जावच्याक पावस आमकां कितलो गरज आसा तितलो आमकां पावस मेळच्या खातीर आमी मागुया. आनी पावसा वरवीं कोणाचें नुकसान जावं नजो म्हूण देवा लागीं आमी विनंती करया. नोवेनाची मागणी. शाश्वत आदाराचे माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांया लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगळो म्हजो विश्वास. एकाकुतीचे माये चुरचुरे कर म्हजे. हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पार चल्ली आश्रय आनी बरवश्या पातक्यांच्या. जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी गान देवा दितां. दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुर्तेन हो विश्वास तुजे थंय खात्री जशी हांव सत मानतां म्हज्या सासणाच्या सर्वसांवाची. खोटा जायते फावटी आदीं निर्भाग्य जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुज्या मजतीन हांव जैत व्हरतलो. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयोन. पूण भियेतां पातकाच्या ताळण्यान तुजो आदार मागोवना जायत म्हूण आनी बाडून म्हूण म्हजो ओत्मो. हो तर उरता उपकार जो मागतां तुजे लागीं आनी हांव परतून मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणें कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तें मेळोवंक ओदी करूंक एमकोडाच्या सोपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आधार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. मान बरे कृपेन बरयले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा
होस्तऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत माये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नुमान वरये कृपेन भरलेले सर्वेस्वर तुजे थंय आसा. होस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नुमान वरये कृपेन भरलेले सर्वेस्वर तुजे थंय आसा. होस्तऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंते मारये आदार दी अदृश्टांक संपडलेल्यांक मजत कर ओस्कोत काळजांच्याक माग परचे पासून ज्या शहरांत ती देवाच्या मुजऱ्यांची विनोद कर सगळ्यांक देवाक पेटयलेल्या उस्तऱ्यां पासून फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो सासणाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आसरो ये सायबिनी आदार दिनार गोरजांत आनी दुखी कोंतिनी प्रार्थुया ये सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करूंक सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अचपांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तुज्या मायपणाचो आळाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काळ फळ तुजो सोडूनचो तुमचो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक आमेन. Pasun sorgani tu Jesus, pois non corta morcor oriam, cine costoriam, qual mai ustalata, or sola moi mecha, sambal musoi tu baragya, gordiamo bantuja. Mogal mai magmos pasun, sok mai pamboy lakal. Sorgi sats ng tuzmogani, onot pasolaka. क्रिस्ता सोमे म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो आयची सुवार्ता जर आमी वाचली जाल्यार तातूंत आमकां सर्गींच्या राज्या विशयंत जेजू आमकां ओपारीन सांगता सर्गींचें राज कितें जावन आसा तें. तो म्हणटा सर्गींचें राज ह्या परी जावन आसा. एकलो व्यक्ती शेतांत वेता आनी ताका भांगार मेळटा आनी तें परतून त्या शेतांत घालता आनी तें आख्खें शेत विकतें घेता. तशेंच तो आनीक वेपार सांगता म्हणटा सर्गींचें राज ह्या परी. एकलो व्यक्ती बिझनसमॅन मोतयांच्या सोदूंक तो वेता बरी मोतयो आनी ताका एक मोती मेळटा. ताका तें बरें दिसता आनी त्या मोतयां पासत तो सगळें आसलें ताचे कडेन तो विकता आनी ते मोती विकतें घेता. मोगाच्या भावांनी भयणीनो सर्गींचें राज ह्या संवसारांत येवं दी म्हूण आमी मागता. तर सर्गींचें राज कितें जावन आसा आनी ह्या पासत आमी कितें करूंक जाय. मोगाच्या भावांनी भयणीनो ह्या संवसारांत आमी जियेतना आमी जायत्या पावटी ह्या संवसारांत आसल्यो वस्तू पासत ताचे आसल्यो ग्रेसकाय पासत आमी आवडून आसा. हर एक मनीस चिंता म्हजे कडेन पयशे आसल्यार हांव सहजकायान जियेतलो म्हूण. म्हज्या कडेन व्हडलें घर आसल्यार म्हाका मागीर कांयच खंत आसचें ना, चिंता म्हज्या मोतीन दिवचे नात. म्हजे कडेन जायते भांगार आसा जाल्यार म्हाका
फुडें म्हज्या भुरग्यां पासत तांकां कांय कश्ट येवचे नात. अशें ह्या संवसारांत आमी जियेतना मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमी समाधान सवयस्कायेक मेळोवन दी म्हूण आमी ह्या संवसाराच्या वस्तून चड आनी चड आमी घुस्पटतां पडटा. आनी जेजू म्हणटा हे सगळ्यो वस्तू जेजे कडेन आसल्यार तुका सवयस्काय आनी शांती मेळचें ना. तुका खरेंच गरज आसा ती म्हळ्यार सर्गींच्या राजाचें. तर सर्गींचें राज तुका जाय आसल्यार ह्यो सगळ्यो वस्तू तुवें पयस दवरूंक जाय, हेची गरज ना. ताचो अर्थ असो न्ही म्हाका पयशांची गरज ना म्हूण. ताचो अर्थ असो जावन आसा म्हजें मन ह्या वस्तूंचेर हांवें दवरूंक नजो. हे वस्तू येतल्यो, पयशे येतले आनी वतले. दुडू म्हजे कडेन आसतलो या आसचो ना. पूण सवयस्काय आनी समाधान म्हज्या काळजान जाय आसल्यार हांवें ह्या वस्तू परस जेजूचेर चड मोग करूंक जाय. ह्यो मागीर येतात सगल्यो वस्तू. म्हजें पयलें चिंताप जेजूचें राज. जेजूचें राजाक कोण आवडेता ताका ताच्या जिवितान सवयस्काय मेळटा. तर जेजूचें राज प्राप्त जावंक जाय आसल्यार तुवें ह्या वेपारी पर्यंत जावंक जाय. मोतयां तुका मेळ्ळें जाल्यार सर्गींचें राज तें मोतयां भशेन. तुका तें मोती जाय आसल्यार बाकीचें सगळें विकून तुमी खरें जेजूच्या फाटल्यार दवरूंक जाय, जेजूच्या फाटल्यान वचूंक जाय. आमी मोगाच्या भावांनी भयणीनो, देवाक जेजूक एका कुशीन दवरून आमी ह्या वस्तूच्या मागीर धांवता, ह्या वस्तूच्या फाटल्यान धांवता. आमकां भोगता ही वस्तू आमकां मेळ्ळ्या उपरांत म्हज्या जिवितान सवयस्काय, समाधान, आनंद म्हज्या जिवितांत येतलें म्हूण. पूण आमी पळयता जितलो लोक ग्रेस कायांत आसा तांकां कितली पिडा आसा ती, कितले ते वळवळटा थोडे पटी तांची मनां चिंतना आनी एक कितें म्हाका मेळूंक जाय, आनी कितलें म्हज्या मुर्तींत आसूंक जाय, आनी कितले वस्तू म्हज्या परस आसूंक जाय म्हूण ते भोगता तांकां. आनी त्या देखून ग्रेस कायाच्या फाटल्यान धांवतात. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जर सर्गींचें राज म्हाका मेळूंक आसल्यार हांवें हे सगळ्यो वस्तू कुशींत धरून जेजूचो मोग आनी ताचें राज म्हज्या जिवितांत येवंक जाय म्हूण हांवें मागणें करूंक जाय. कोण सर्गींच्या राज पासून वावुरता आनी ताचें चिंताप तें आसा ताका बाकीच्यो वस्तू मेळटल्यो म्हूण जेजून बसयना. ही गरज ना म्हणलें लेख न्ही, पूण म्हजें प्रथम पयलें चिंताप जेजू सारकें म्हाका जावंक जाय, जेजू भाशेन म्हाका जावंक जाय, जेजूचें राज म्हज्या काळजांत येवं दी म्हणून म्हाका मागणें करूंक जाय. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, शांती आनी समाधान ह्या संवसारांत त्या व्यक्तीक मेळटा जो ह्या वस्तूक ताचे वयर तो अवलंबून रावना. ताका जाय आसा म्हूण, गरजेचें म्हूण ताका भोगता, तरी ताका गरज ना म्हूण तो जियेता. असलो व्यक्तीक एका जिवितांत सुटका मेळटा, सवयस्काय आनी समाधान आसता. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, एकलो संन्यासी रातीक चलून येता आनी झाडा खाली विश्राम घेवंक तो थंयच न्हिदता एक मांद्री घालून. आनी न्हिदल्या उपरांत रातीक थंडी सुरू जाता. त्या वाटेन आनी एकलो व्यक्ती पळयता हो संन्यासी इल्लो थंडेंत आसा, ताका तो वोल घालता आनी संन्यासी ताका देव बरें करूं म्हणटा. ताच्या उपरांत तो गेल्या उपरांत आनी एकलो येता चोर, पळयता बरी कांबळ आसा, बरें पांगरून आसा, तो संन्यासीचें पांगरून घालता आनी वेता. संन्यासी म्हणटा तुकाय देव बरें करूंक. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, हे संन्यासीचें जिवीत कशें जावन आसलेलें. हे संन्यासीन ताका वोल जायचें या नाका, गरज आसा या ना, पूण दोनी वेळार ताणें दोगांयकी देव बरें करूंक म्हळें.
तशें आमचें जिवीत जावंक जाय. आमच्या जिवितांत ह्यो वस्तू आयल्यारी सोम्याक देव बरें करूंक, आनी ह्यो वस्तू आमकां मेळना जाल्यारी देव बरें करूंक. कित्याक म्हजें जिवीत ताचेर अवलंबून आसा, जेजूचेर आसा. जेजू म्हाका मेळ्ळ्या उपरांत ह्या सगळ्यो वस्तू आसल्यारी नासल्या भशेनच ताची म्हाका गरज आसची ना. आज आसा, फाल्यां ना जाल्यार म्हाका ताची कांय पर्वा ना. तर हांव म्हजें जिवीत सवयस्कायेन जियेता. म्हज्या मतीन समाधान म्हाका भोगता. कित्याक कितेंय कोणें म्हळें जाल्यार म्हाका ताची पर्वा ना. कित्याक म्हज्या जिवितांत म्हाका जेजू मेळ्ळा, आनी जेजू म्हज्या जिवितांत आसल्यार हें बाकीचें जिवीत म्हाका गरज ना. ह्या जिविताची वस्तू म्हाका गरज जाय, ह्या संवसाराची वस्तू म्हाका गरज आसची ना. म्हाकाच्या भावांनी भयणीनो, आज आमी मागया, जर आमकां सवायस्काय जाय, समाधान जाय, सर्गींचें राज म्हाका मेळोंक जाय आसल्यार ह्या वस्तूचेर म्हजे दोळे आसचे नात. म्हजे दोळे फकत जेजूचेर आसतले आनी ताच्या राज्याचेर आसतले. सायबीन मायन तशेंच केलें. तिच्या जिवितांत देवाचें कार्य, जेजूचो मोग तिणें केलो, आनी जेजून सांगल्या भशेन ती जियेली. ती जाणा जावन आसली ती कितेंय ताका सांगल्यार जेजूय तिका दितलो म्हूण त्या विश्वासान तिणें आपलें जिवीत जियेली. आज आमी त्या सायबीन मांय कडेन मागुया. सायबीन मांय, तुवें मागल्यार आमकां मेळटा आमच्या पासून. तर म्हाका म्हज्या जिवितांत सर्वप्रथम जेजू जाय म्हणून मागुया, आनी बाकीच्यो वस्तू म्हाका मेळटल्यो ह्या विश्वासान आमी आतां आराधन करता आसतना विशेश बरी खालत्या जावन नम्रतायेन जेजू कडेन मागुया. हे बो कणवाळे अंकार मारये, उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोडूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आराशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बोरवांशान रावून हांव तुज्या गोपांत धांवून येतां. हे अंकवारीचे अंकवारी माये म्हजे, तुजे सोरशें हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपुरवा करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कोर. आमेन. पवित्र साक्रामेंता मुखार मागणें. एकाक उत्सरा सोम्या जेजू, गणीत नासलेल्या काकलुतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान अचपांच्या आल्तरा वयल्या साक्रामेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचें मोदें संवसार सोंपोवप पर्यंत. तुज्या दुळोप दाळेपणान आमच्या मोतीगिण्याना वयर तुजी सता चलय. तुज्या बळा मोगान आमकां शेगुणाची वाट तांकूंक शिकय, आनी तुज्या दर बळान सगळ्या कनिस्तांतांतली, आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मैम्यवंत देवस्थानांत सर्गार भोगोंक तुका सासण्याच्या सासनाक. आमेन. पिडेवंतांक आशिर्वाद. आमचो आदार सम्याच्या नांवार. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला. सोम्या म्हजें मागणें आयक आनी म्हजें रुदांत तुजेशी पावूं. सोमी आसून तुमचें थंय आनी तुमच्या ओतम्या थंय. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सोम्या देवा, ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मोनाची शांती आनी आनंदवंत आदारान भाग्यवंती सदांच हांव करमरयेचे ती निवारोंक ह्या काळाच्या कंतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासनाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचें मोदें आसूंक, तुमकां राखूंक, तुमच्या विशयी तुमकां बाळगूंक, तुमच्या मुखार वाट दाखोवंक, तुमच्या फाटल्यान तुमचें जतन करूंक, तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. तुमचो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेता आनी राज वड करता सासनाच्या सासनाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सर पदवेदार देवाचें बेसांव बापाचें, पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें
तुमचे वयर देवंक आनी सदां काळ दोगोंक आमेन. Moi povieci cantau, după viața doliului. Sole s-a sfurtat darace mai, sor portu cea paia la gri. Tu ce vei din balon tu so, Olong tu sub canção, credo santos conductores, mai tu castel power. Media voltea sacramenta, Sorbor namaskar koya, Tera purnya da plače podle, Novya rite agarya, Oskot visvyanka gardyucha, Kavartan sotmanuya, Soše papa, toše puta, Ono dani stutiza, Naman vornok pungritrata, Fakon kazal vidigna, Bogaj panup sanje pelea, Exarchiva Canisa. Amen. प्रार्थया. हे देवा ह्या उचपाच्या साक्रामेंतान तुज्या कश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय. निर्मी आमी मागता नमस्कार करूंक तुज्या कुडीच्या रक्ताचे आनी पवित्र मिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदां काळ भोगूंक तुज्या सोडूनचो फळ तुजो जियेताय आनी रात चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. भाग्यवंत वाकाणयो, सदोय जावन देव, सदोय जावन ताचें पवित्र नांव, सदोय जावन जेजू, नीज देव आनी नीज मनीस, सदोय जावन जेजूचें नांव, सदोय जावन ताचें भोव पवित्र कालीस, सदोय जावन ताचें भोव अमोलीक रोगत, सदोय जावन जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतान, सदोय जावन पवित्र आत्म बुजवंडार, सदोय जावन देवाची व्हड माय भोव भाग्यवंत मारी, सदोय जावन तिचें पवित्र आनी निश्कलंक घर संभोव, सदोय जावन तिचें अनदवंत कुद्यात्म्या सयत स्वर्गार व्हरप, सदोय जावन मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माये, सदोय जावन भाग्यवंत जुजे तिचो भोव निर्मोलपोती, सदोय जावन देव ताजें दुतां आनी भक्तां थंय. Soloi ustia contini, mare pau pratawami.
tulpawangka, Maria pau tulpawangka, pau sorgui usga kotini, Maria pau pratawani, yagnikot pau magrituina, pau sai pau rasmurtian, amitan cikor kungaitnya, sangatin supi sorga. Maria pau tulpawangka, Maria pau tulpawangka, pau sorgui usga kotini, Maria pau pratawani, Maria pau angkat nastolia, amcikai sa angela, tangkai tujuh gemalasnya, berasambai baik hidupnya. Maria pau tulpawangka, Maria pau tulpawangka, pau sorgui usga kotini, Maria pau pratawani. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen.